सगळ्यांक येवकार. आयज लायव्ह येवपाचें कारण म्हटल्यार युनिटी मॉल आनी जे रोहन खंवटेन केल्लें काल कॉलिंग एटेन्शनाचेर तेचें युनिटी मॉला बद्दलचें आपलें भाशण. हें भाशण जेन्ना आमी आयकलें आनी जेन्ना एक टायम अशें दिसपाक लागलें की खरोच हो युनिटी मॉल आमकां इतल्या फायद्याचो आसा काय, आमच्या भुरग्यांक इतल्यो नोकऱ्यो मेळटले काय, आनी आमची जी बायलां स्पेशली सेल्फ हेल्प ग्रुपान आसा तेंची उदरगत जातली काय, हे विचार आमच्या तकलेन येयलो. आनी म्हाज्याच न्हू तर कितल्या जाणांच्या तकलेन हो विचार येयलो आसतलो रोहन खंवटेचें भाशण आयकून. जेन्ना जेन्ना रोहन खंवटे आपल्या डिपार्टमेंटाचे उलयता, जेन्ना जेन्ना तेज्या डिपार्टमेंटाचो प्रश्न येता तेन्ना तो व्हडलें भाशण दिता. तें भाशण जसो गोविंद गावडे भाशण दितालो तसोच एक मिनी अवतार हो रोहन खंवटे घेता आनी आपलें डिपार्टमेंट कशें बरें आनी आपूण कशें बरें काम करता आनी आपूण जो प्रोजेक्ट हाडटा तो कसो बरो हें तो सांगपाक आपलें फूल कितें आहा भाशणांतल्यान तो लोकांक कन्विन्स करपाक ट्राय करता. हेच्या पयलीं जेन्ना IT पार्क सुद्दां जाल्लें तेन्नाय पासून तो असोच दाखयतालो की IT पार्क तो कितलो लोकांक बरो आनी कित्याक तो लोकांक जाय. आनी आतां सुद्दां जर आमी पळयत जाल्यार अशें जालां की तो युनिटी मॉल लोकांक कसो बरो, कशें हजारांनी लोकांक काम मेळटलें, धंदो मेळटलो, हें सगळें तो आयज लोकांक पटोवन दिता. आतां म्हाका आयच्या ह्या व्हिडियोंतल्यान थोडे प्रश्न विचारपाक जाय, रोहन खंवटेक थोडे प्रश्न विचारपाक जाय जेचे जाप, जेचे आन्सर्स तेणें आमकां दिवपाक जाय, लोकांक दिवपाक जाय. आनी हे प्रश्न रोहन खंवटेकूच न्हू तर जे लोक अपोज करता तेंच्यांनी ह्या प्रश्नांचेर विचार करपाक जाय आनी जे कोण सपोर्ट करता तेंच्यांनी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. रिजन सिंपल आसा की प्रत्येक लोकांक आयज अवेरनस जावपाक जाय, प्रत्येक लोकांक आयज क्लॅरिटी मेळपाक जाय की हो प्रोजेक्ट कसो लोकांक बरो तो. कित्याक रोहन खंवटेन जी सपनां दाखयला की चिमला, मेर्शे आनी सेंटाक्रूज हे तिनूय गांव सेल्फ एम्पावर्ड जातले, प्रत्येक मनशाक थंयसर हजारांनी लोकांक काम मेळटलें, धंदो मेळटले, फ्रॉम कामाय बरी मेळटली आनी लोकांचें पोटूय भरतलें आनी इकॉनॉमी गोंयची वाडोवपाक आनी त्या एरियेची वाडोवपाक मदत जातली म्हणून. म्हाजो पयलो प्रश्न जो रोहन खंवटे म्हणटा की थंय आपूण CMांक सांगला की युनिटी मॉलान कामांक लागून चिमला, मेर्शे आनी सेंटाक्रूज हे तिनूय गांवांतल्या लोकांक थंय प्रेफरन्स मेळपाक जाय आनी तांकां थंय कामां मेळपाक जाय म्हणून आपूण CMांक सांगला म्हणून. पूण आमी आतां 2017च्यान गोंयकारांक काम मेळपाक जाय, लोकलांक काम मेळपाक जाय म्हणून झगडत आसा. ते मागीर फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीन जावं, ते मागीर मार्केटांतले जागे जावं, ना जाल्यार मागीर ते गव्हर्मेंट जॉब जावं, ते प्रत्येक फावटी गोंयकारांक मेळपाक जाय म्हणून आमी झगडटा. जेन्ना 2022 हो BJPचो सरकार परतो येयलो तेन्ना एक प्रश्न पयले असेंब्लीन येयलो, तो म्हटल्यार गोंयकार आनी भायले गोवन एंड नॉन गोवन हेंचो डेटा सरकारान लोकां फुड्यान दवरचो आनी सांगचें की इंडस्ट्रीन जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आतां गोंयान आसा भितर गोंयकार कितले आसा, कितली पर्संटेज आनी भायले कितले पर्संटेज आसा. जाल्यार मिनिस्टराचो आन्सर येयलो की आजून पर्यंत हो डेटा केल्लो ना. म्हणजे ह्या सरकाराक तेच्या पयलीं 10 वर्सां जाल्ली कंप्लीट आनी आतां 14 वर्सां कंप्लीट जाल्या, जाल्यार तेंच्या कडेन हो डेटा ना म्हणून तेंचो आन्सर येयल्लो आनी हो डेटा आमी कलेक्ट करून लोकां फुड्यान दवरतले म्हणून सांगलेलें. पूण आतां तेका ह्या गजालीक 4 वर्सां जाय दिली पूण आजून पर्यंत तो डेटा आजून लोकां फुड्यान दवरलेलो ना. आतां पयलो जो आमी रोहन खंवटेक प्रश्न आसा तो की रोहन खंवटेन आमकां दाखोवचें आनी सांगचें असो खंयचो कायदो आसा ज्या कायद्यानुसार तो सांगता की जो युनिटी मॉल येतलो त्या युनिटी मॉलान फक्त चिमलाचे, सेंटाक्रूजचे आनी मेर्शेचे लोक कामांक लागतले, गोंयकार कामांक लागतले. असो खंयचो कायदो आसा तो तेणी लोकां फुड्यान दवरचो. असो खंयचो लॉ आसा जितून लोकलांक रिजर्वेशन दिवचें. लोकल म्हटल्यार हे आतां सामकेंच अफेक्टेड पार्टीज म्हणजे विदीन द झोन, एक इन्फ्लुएन्शियल झोन जसो वेटलँडांक आसा तसो ह्या प्रोजेक्टाचो एक इन्फ्लुएन्शियल झोन धरया आमी, सभोवतालची एरिया, ते एरियेंतल्या लोकांक काम मेळटलें म्हणून खंयचो कायदो आसा हो रोहन खंवटेन पयलीं दाखोवचो. हो म्हाजो पयलो प्रश्न आसा. दुसरो प्रश्न आसा, आयज जेन्ना आमी म्हणटा की खंयचोय प्रोजेक्ट येयलो की लोकांक काम मेळटलें
आनी हो सरकार म्हणटा रोहन खंवटे आतां काल सांगतालो की लोकांक कामां मेळटलीं आनी तेणी स्टार्टूच कसली कामां केली, हावज किपींग, सेक्युरिटी गार्ड असल्या कामांच्यान तो उलोवपाक चालू केलो. आनी मागीर तो खंय तरी इंजिनियर आनी मॅनेजमेंट हे आमचे जे मेंटेनन्सान आसता पळय तेंचे उलोवपाक लागलो, इंजिनियरांचे, जे व्हडले चड काय लागपाचे ना. म्हणजे मेजॉरिटी ऑफ द स्टाफ जो लागतलो तो थंय सारण मारपाक, टायल्स पुसपाक, भायर जर गार्डन आसा ताका उदक घालपाक, ना जाल्यार सेक्युरिटी गार्ड जे थंय भायर गेटीचेर लोकांक भितर धाडटले, भायर धाडटले. हें करपाक लागून थंय जॉब निर्माण जातले म्हणून तेणी सांगलें. रोहन खंवटेचो 1000 लोकांक काम मेळटलें म्हणटा. म्हाजो प्रश्न दुसरो रोहन खंवटेक आसा की रोहन खंवटेन सांगचें चिंबला, सेंटाक्रूज आनी मेर्शे ह्या तिनूय गांवांत तुमच्या सरकारान ना जाल्यार ह्या तुमच्या पंचायतीन, जे पंचायती आसात थंयचे, आनी तुमचे डिपार्टमेंट जे आसा, ह्या डिपार्टमेंट मागीर जावं प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट जावं, ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, खंयचेय डिपार्टमेंट जावं नाल्यार तुजें डिपार्टमेंट जावं, ह्या खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन ह्युमन रिसोर्स मॅपींग ह्या गांवचो केल्लो आसा. आतां ह्युमन रिसोर्स मॅपींग म्हटल्यार कितले भुरगे थंय पास आवट जाला, कितले फॅमिलींतले भुरगे, चेडवां जावं चेडे जावं जाणटे वॉटेवर, कितले जाण कामाक आसा, कितले जाण अनएम्प्लॉयड आसा, कितले जाण धंदो करता, कितले जाण थंयसर काम सोदता, कितले जाणांक काम करपाक नाका, हो डेटा रोहन खंवटे कडेन आनी त्याच्या सरकारा कडेन आसा काय, हो म्हाजो दुसरो प्रश्न रोहन खंवटेक आसा. प्रश्न सिंपल आसा. जे 1000 लोक तो म्हणटा कामाक लागतले, आनी जर ते लागतले जाल्यार ते 1000 लोक गांवांतले आसतले म्हणटा, त्या गांवांतले भुरग्यांचो डेटा, शिक्षणाचो डेटा, त्यांच्या क्वॉलिफिकेशनाचो डेटा, त्यांच्या एम्प्लॉयमेंटाचो डेटा, त्यांच्या बेकारीचो अनएम्प्लॉयमेंटाचो डेटा हो सरकारा कडेन आसा काय, रोहन खंवटे कडेन आसा काय. आनी जर ना जाल्यार खंयच्या हितून रोहन खंवटे सांगता की 1000 लोक ह्या तिनूच गांवांतले कामाक लागतले म्हणून. हो म्हाजो दुसरो प्रश्न आहा रोहन खंवटे. तिसरो प्रश्न तो सांगता की हितून जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा, ते सेल्फ हेल्प ग्रुप जी बायलां आसा स्पेशली, तांकां तेंचें सशक्तीकरण जातलें, महिला सशक्तीकरण जातलें, वुमन एम्पावरमेंट जातलें. हांव रोहन खंवटेक इतलेंच विचारता की जेन्ना, म्हाजो तिसरो प्रश्न, जेन्ना एक सामान्य घरांतलीं बायलां, स्पेशली ST कम्युनिटींतलीं बायलां थंय प्रोटेस्ट करता आनी सांगता की आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणून, आनी तूं सांगता की तो युनिटी मॉल तांकां बेनिफीट जातलो म्हणून, तेंच्या भुरग्यांक बेनिफीट जातलो म्हणून. म्हाजो प्रश्न रोहन खंवटेक इतलोच आसा. हो प्रोजेक्ट आतां तुमी केन्नाच्यान हाडला, ह्या प्रोजेक्टा बद्दल प्रेझेंटेशन की खंयच्या बायलेक, खंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक थंय स्टॉल मेळटलो, ती बायल थंय लाडू करतली, चकरे करतल्यो, शेव करतली, अगरबत्ती करतले काय आनी कसलो प्रोडक्ट करतली, आनी तिका ते स्टॉल फुकट मेळटले काय पयशांनी मेळटले, कॉन्ट्रॅक्टाचेर मेळटले काय लायफ टायम मेळटले. बायलां एका ग्रुपान जर 15 आसा, 20 आसा जाल्यार कितल्या बायलांक मेरेन तो ग्रुप, ते शॉप तुमी दितले, आनी एका ग्रुपाक कितलीं शॉपां तुमी दितले, आनी अशे कितले ग्रुप ह्या तिनूय गांवांत आसा जेंकां थंय शॉपां मेळटलीं, हेचो अभ्यास रोहन खंवटेन केला काय, हेच्या बद्दल प्रेझेंटेशन रोहन खंवटेन केला काय, हेच्या बद्दल अवेरनस जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा ह्या तिनूय गांवांतले तेंच्या कडेन बसोन तुमी उलयला काय. हो म्हाजो तिसरो प्रश्न रोहन खंवटेक आसा, जेचें उत्तर तेणी दिवपाक जाय. कित्याक आयज आमी जाणा की मॅक्झिमम पॉलिटिशियन्स आनी जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते फक्त बायलांक आपल्या मिटिंगेक बसोवप आनी कसले प्रोग्राम करून तांकां आपले खुर्च्यो तापोवपाक ते यूज करता. तेंच्या एम्पावरमेंटा बद्दल ना जाल्यार तांकां कितें तरी बरें जावचें म्हणून केन्नाच हो रोहन खंवटे ना जाल्यार तेची पार्टी ना दुसरे थोडे पॉलिटिकल पार्टीज आहा ते केन्नाच तें काम करिना. आतां रोहन खंवटेन हें उत्तर दिवपाक जाय की ही
खंयची बायलां तेणी आयडेंटिफाय केला, खंयचे ग्रूप तेणी आयडेंटिफाय केला, खंयच्या ग्रुपांक तेणी आतां लेटर दिला की तुमकां युनिटी मॉलान शॉप मेळटलें आनी हो प्रोडक्ट तुमी करपाक जाय आनी वर्साक तुमकां इतलें प्रोडक्शन करपाक जाय, तेजें ब्रँडींग अशें आसपाक जाय, तेजें मार्केटींग अशें आसपाक जाय, तेजें प्रायजींग अशें आसपाक जाय, तेचो स्टँडर्ड असो आसपाक जाय, तुमचो युनिफॉर्म असो आसपाक जाय. ह्या सगळ्या बद्दलची म्हायती रोहन खंवटेन त्या बायलांक दिला काय, हो म्हाजो तिसरो प्रश्न आसा. चवथो प्रश्न, रोहन खंवटेन म्हटलें, आमच्या आमदाराचें नांव घेतलें विरेशाच्यान, म्हणूंक लागलो तूं थंय चिंबला चडसो वयता इंदिरानगरान, आनी आयज जर चिंबलाचें जर नांव जर जालां जाल्यार तें बिकॉज ऑफ टावट्स जे चिंबलाचे नेता म्हणून, आनी तांकां आमी अशेंच दवरपाचें, ते स्लम जाला तांकां अशेंच दवरपाचें, म्हणजे तेंची आमी उदरगत करपाचीच ना. सो हेच्या वयल्यान तुवें तुज्या मनांतली गजाल सांगली. पयलें एक तुवें एक्सेप्ट केलें की जे चिंबला इंदिरानगर आयज जाला भितर, आयज जर पणजे शहरान जे क्रायम्स जाता नाजाल्यार जे टावट्स आसा हे मेजॉरिटी इंदिरानगरचे चिंबलाचे म्हणून तूं एक्सेप्ट करता. कित्याक तुका खबर आहा, तूं टुरिजम मिनिस्टर, तुज्या कडेन कंप्लेंट्स पावता, लोक कंप्लेंट धाडटा, भितर नांवां वाचून हें करून मागीर फावर मागपाक तुज्याच कडेन येता आसतलें, कित्याक तुजोच सरकारान त्या चिंबलाच्या इंदिरानगरच्या टावट्सांक तुकाच सोडचें पडटा. हें तूं जाणा सारकें, म्हणून तुवें तें आयज एक्सेप्ट केलें. बरी गजाल, कित्याक आमी इतले दीस जे गजाल सांगताले ते तुवें सांगले. तुवें रुडॉल्फाक होय प्रश्न केलो की तूं जाणा की चिंबला कित्याक फेमस आसा तें, इंदिरानगर कित्याक फेमस आसा. सगळ्यांक खबर आहा, इट इज फेमस फॉर क्रायम्स, क्रिमिनल एक्टिविटीज. हेंय तुवें एक्सेप्ट केलें. आनी तें जावनूय तुजो सरकार म्हाजे घराच्या अंडर ते सगळ्यांची घरां इल्लिगल जे लँड एन्क्रोच केला गव्हर्मेंट लँडाचेर, कमदाद लँडाचेर, ते सगळें रेगुलरायज करपाक लागून थंय मिटींग घेतली, फॉर्मां वाटली, तुज्या सरकारान थंय वाटली. CM प्रमोद सावंत आसलो, रुडॉल्फ आसलो आनी तुजो सरकार आसलो. तो सरकार थंय तेच टावट्सांक रेगुलरायज घरां तेंची करपाक, तांकां एवॉर्ड दिवपाक, तेच क्रिमिनल्सांक तेंची घरां रेगुलरायज करपाक, जेंच्यांनी आमचो जागो चोरला तो रेगुलरायज करपाक तुमी थंय प्रोग्राम करता आनी तांकां एवॉर्ड दिता. जाल्यार रोहन खंवटेक हांव चवथो प्रश्न विचारता की हें जें तूं आयज उलयला स्लम रिहेबिलिटेशन करून तांकां प्रोग्राम दिवपाचो म्हणून, तुका विचारता की हो जो युनिटी मॉल तूं हाडटा तो तांकां लागून हाडटा काय गोंयकारांक लागून हाडटा? हो एक व्हडलो प्रश्न पडटा. जेन्ना तूं गोंयकारांचें उलयता, चिंबलाकारांचें, मेर्शेकारांचें आनी सेंटाक्रूज आमचे गांवाचें उलयता, तेन्ना हे स्लम्स मदीं खंयच्यान येता? सो तुवें आन्सर करपाक जाय की हांगा ते स्लम्स जे जाला इल्लिगल, आयज कोण टावट्स करता, हें करता, तांकांय थंयसर तूं एकोमोडेट करतलो. जशे चिंबलाचे टावट्स कॅसिनोच्या भायर रावता, जशे चिंबलाचे इंदिरानगरचे टावट्स, इंदिरानगर म्हणया, इंदिरानगरचे टावट्स जशे बस स्टँडाचेर रावता, पुला कडेन रावता, चर्ची कडेन रावता, प्रत्येक पणजेच्या कॉर्नराचेर रावतात आनी ट्युरिस्टांक हॅरेस करता, आयज तेच इंदिरानगरचे टावट्स तशेंच युनिटी मॉला कडेन दवरपाचो तुजो प्लॅन आसा काय? हो आमचो चवथो प्रश्न आसा. पांचवो प्रश्न, तूं सांगता की थंय हो युनिटी मॉल म्हटल्यार नरेंद्र मोदीचो एक ड्रीम प्रोजेक्ट, म्हटल्यार लोकलांक थंय एकता मॉल म्हणून तुमचो जो आयज ऑल ओवर इंडिया जाला दुसऱ्या स्टेटीन, तशें हांगा जे आमचे आर्टिजन्स आसा तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक, तांकां एक आपलो बिजनस करपाक लागून हो तूं मॉल बांदता म्हणून. आनी हो मॉल करता जितून तांकां आपली शॉपां घालपाक मेळटले, तेंची आपली कला थंय सादर करपाक मेळटली म्हणून तूं सांगता. हांव तुका एक तुमच्याच सरकाराचें म्हणजे ह्याच गोवा गव्हर्मेंटाचें एक नोटिफिकेशन दाखयता, जे 10 नोव्हेंबर 2011 ह्या दिसा तो ऑफिशियल गॅजेट येयल्लें, आनी एक स्कीम लॉन्च जाल्ली, म्हटल्यार गोंयचे दायज म्हणून ही एक स्कीम येयल्ली. आनी ह्या स्किमीन 62 अशे बिजनसीस नाजाल्यार अशे आर्टिजन्साचे कॅटेगरीज मेन्शन केल्ले आसा. ते 62 कॅटेगरीजाचे हे कित्याक केल्ले की हे जे आर्टिजन्स आमचे आसा, हे जे आमचे गोंयचे पारंपारीक धंदो करपी आमचे जे गोंयकार आसा, तेंचो धंदो खंय तरी सुरक्षीत उरपाक जाय. जे मायग्रेशन येता, जे मायग्रंट्स येता, तेंच्या कडल्यान तांकां जे कॉम्पिटिशन जाता तांकां साल्वार जावपाक जाय म्हणून हे 62 धंदे तेंच्यांनी मेन्शन केल्ले. भितर सगळे आसा, भितर हांव वाचून दाखयता तुमकां. भितर सिजनल हॉर्टिकल्चर आसा, सबसिडायज फ्लोरिकल्चर आसा, सबसिस्टंट फिशरीज आसा, मागीर पॉट्री आसा, कारपेंट्री आसा, बांबू क्राफ्ट आसा, ग्रास वर्क आसा, बेंगल हो ग्लास वर्क आसा,
गोल्ड स्मीथ आसा, अशे कितलेशेच हे धंदे 62 ह्या ऑफिशियल गॅजेटान मेन्शन केल्ले आसा. जर रोहन खंवटेक आनी ह्या सरकाराक जर इतलेंच पडलेलें आसा, म्हाजो पांचवो प्रश्न हो की जर रोहन खंवटेक जर इतलेंच पडलेलें, सरकाराक जर आर्टिजन्साचें आमचें इतलेंच पडलेलें जाल्यार हे गोंयची दायज स्कीम 2011च्यान आयज 2026 म्हणजे 15 वर्सां आनी 2012च्यान ह्या BJPचो सरकार गोंयांत आसा, जाल्यार ह्या 15 वर्सांक, ह्या 14 वर्सांक ही स्कीम तुमी कित्याक राबोवंक ना? ह्या स्किमीचो फायदो तुमी आयज पर्यंत गोंयच्या आर्टिजन्सांक, गोंयच्या आमच्या पारंपरीक धंदेकारांक तुमी कित्याक दिवंक ना? ही स्कीम तुमी डस्टबिनान कित्याक मारून दवरला? हेचो आन्सर ह्या रोहन खंवटेन आमकां दिवपाक जाय. जेन्ना आमी गोंयच्या आर्टिजन्साची गजाल करता, आयज आमचे सादें सिंपल एग्जाम्पल घेवया, आमचे गणपतीची चित्रशाळा. आयज सगळे गणपती भायल्यान येतात, चडशे गणपती भायल्यान येता म्हणून तेचेर बोवाळ जाता, तेचेर मागीर एसेंब्लीन तुमी उलयतात. जे कोण गोंयच्यान भायल्यान गणपती हाडटा तांकां मागीर चवथी कडेन त्रास करतात, तेंची सॅम्पलां व्हरतात, तेंचे गाडयो आडयतात, हे सगळे तुमी चवथी कडेन येता तेन्ना करता. आतां जे खरे चवथीक आमचे गणपतीचे चित्रां करपी, मुर्त्यो करपी जे आमचे गोंयकार आसले, आयज तुमच्या ह्या सरकारान हे गोंयचे दायज स्कीम येवन 2011, 2012च्यान धरया, अशे कितले ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट घातला, नाजाल्यार ट्रेनींग दिवपाक, स्कील डेवलप करपाक, गणपती करपाक, गणपतीच्यो ना जाल्यार कसल्यो मुर्त्यो करपाक, चिकट मातयेच्यो आमचे मुर्त्यो करपाक कितले चित्रशाळेचे ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट ना ट्रेनींग स्कील डेवलपमेंट एक खंयच्याय जाग्याचेर जर आमी करतले जाल्यार अशे कितले जागे सरकारान थंय दवरलेले आसा आनी चालू आसा, हे सरकारान आमकां सांगपाक जाय. जर खरेंच सरकाराक जर पडलेले जाल्यार सरकार फक्त 100 रुपया 200 रुपया पर मुर्तेचेर सबसिडी दिवन हें बंद करचो नासलो. आयज आमी पळयता चडशे आमदार जेंच्या कडेन पयशे आहात ते कितें करता, माती कालोवपाचें नाल मिक्स करपाचें एक मशीन काडून तांकां गणपतीचे मुर्त्यो करता तांकां दिता. पूण नवीन पिढी जर भितर येतली, नवीन भुरगे जर भितर येतले जाल्यार ह्या भुरग्यांक ती कला फुडें व्हरपाक लागून तुमी कितें केलां? नॉट ओन्ली दॅट, आमचे जर पारंपरीक मुर्त्यो करपी जर आमचे गोंयकार आसा, ते मुर्त्यो आमचे आयज आमी जर चायनाच्यान मुर्त्यो घेता, दुसऱ्या कंट्रीच्यान जर आमच्या कडेन मुर्त्यो येता जाल्यार आमचे गोंयच्यो मुर्त्यो एक्सपोर्ट करपाक लागून हेचे ब्रँडींग करपाक तुमी कितें मदत केला? आमकां हें कळपाक जाय. आयज आमचे गणपतीचे मुर्त्यो नाजाल्यार दुसरे कसल्योय मुर्त्यो जावं, आयज ते ब्रँडींग करून एक्सपोर्ट करपाक नाजाल्यार नॅशनल लेवलाचेर वचपाक, आयज जशे भायल्यान मुर्त्यो येता तशे गोंयच्यो मुर्त्यो आयज जेन्ना इको फ्रेंडली मुर्त्यो, आयज सगळी कडेन इको फ्रेंडली ट्रेंड चल्ला, जाल्यार इको फ्रेंडली मुर्त्यो आमच्यो भायर वचपाक तुमी कितें केलां? हांव आनी एक सिंपल गजाल सांगता, भायर वचपाची गजाल एक सोडूनच दी, हे सरकाराक केन्ना विचार सुद्दां करचो ना. आयज गोंयांत 6-7 हजार हॉटेलां आसा, 6 ते 7 हजार हॉटेलां आसा, भितर 3 स्टार 4 स्टार हॉटेलां आसा, 5 स्टार हॉटेलां आसा. आयज ह्या कितल्या हॉटेलांनी आमच्या मुर्तेकाराची मुर्ती थंय रिसेप्शनाच्या भायर थंय लागलेली आसा, तेंच्या लॉबीन लागलेली आसा, तेंच्या गार्डनान लागलेली आसा. हे सरकारान आमकां दाखोवचें. जर सरकाराक खरेंच पडलेलें मुर्तेकाराचें जाल्यार जेन्ना ह्या हॉटेलांक NOC दिता तेन्ना आमच्या मुर्तेकाराची मुर्ती, आमच्या गोंयकार मुर्तेकाराची मुर्ती त्या हॉटेलान कंपल्सरी तुमी इतले मुर्त्यो तेचे घेवपाकूच जाय म्हणून तुमी कंपल्शन घालपाचें, कंडिशनल NOC दिवपाचें. आनी तेन्ना आमचो मुर्तेकार फक्त चवथीकूच मुर्त्यो करचो नासलो, तो डे नायट आपले युनिट्स, मायक्रो युनिट्स तयार करपाचो, थंय आपले फॅक्टरीज तयार करपाचो. आनी तेन्ना जेन्ना तुमी ताका एक्सपोर्ट करपाची संदी दिता आसले, ताका ट्रेनींग दिता आसले, ताका ब्रँडींग करपाक हेल्प करता आसले, तेन्ना तेची मुर्ती आयज UK जावं, दुबय जावं, कुवेट जावं, सिंगापूर जावं, ऑस्ट्रेलिया जावं, प्रत्येक देशान आयज पावता आसली. हें रोहन खंवटेन केलां काय? हें ह्या BJP सरकारान केलां काय? फक्त भाशणान तुमी गोंयकाराक वयर काडटात, गोंयकाराक सपनां दाखयतात आनी गोंयकार जो बाबडो आमी इमोशनल फूल म्हणटात आमकां, आनी आमी खरेंच काळजान आमी रोखडेच कोणी कितें म्हटलें की आमी वीक पडटा. सो तेचो फायदो
हो रोहन खंवटे घेता. सो ह्या सगळ्या हेजेर रोहन खंवटेन आमकां उत्तर दिवपाक जाय. ह्या 5 हांवें विचारल्या, फुडें विचारता. ह्या पांचवे जो इम्पॉर्टंट गजाल आसा, ही स्कीम कित्याक तुमी गोंयचे दायज बंद उडयल्यात आनी गोंयच्या कारागिरांक, गोंयच्या आर्टिजन्सांक फुडें व्हरपाक तुमी कितें केलां. 5. 6वो प्रश्न आतां येता लोकोत्सव. लोकोत्सवाक लागून, स्टॉलांक लागून एवरी इयर झगड्यो जाता. थंय गोंयकारांक फावटी मारचें पडटा. लोकोत्सव जाता गोंयान. आतां एवरी टायम थंय फावर मारून स्टॉलां घेवची पडटा. हेका मेसेज कर, तेका फोन मार, आमदाराक फोन मार, मिनिस्टराक फोन मार, आनीक कोणाक फोन मार, हे सगळे गजाली जाता. एवरी इयर तो लोकोत्सव जाता. हे सगळ्यांक खबर आसा. आयज जर जेन्ना आमी गोंयकार थंय कितें वस्तू घेवपाक वयता, नाल्यार गोंयकार जेन्ना शॉपिंगेक वयता, आमचे गोंयकाराचे बाबडे वस्तू थंयच उरता. आमचे गोंयकार जे आर्टिस्ट आसा, कलाकार आसात, जे आर्टिजन्स आसा, तेंच्या वस्तूंक ब्रँडींग नासता, तेंच्या वस्तूंक पॅकेजींग नासता, तेंच्या कडेन जितलो जाय तितलो थंय माल नासता, स्टॉक नासता. हे सगळे गजाली जाता. पूण तो नाइलाजाक थंय स्टॉल घालता. कित्याक कितें तरी 4 पयशे जावं न्ही म्हणून. त्या आर्टिजन्साक हो सरकार तेचो धंदो एवरी इयर वाडोवपाक कितें सपोर्ट करता काय, हो म्हाजो 6वो प्रश्न आसा. एवरी इयर जेन्नाय लोकोत्सव जाता, हजारांनी ट्युरिस्ट येता, लोक येता, ती जी स्टॉलां तुमी एवरी इयर घालतात, त्या स्टॉलांक जे गोंयकार आसा ते फुडल्या वर्सात थंयच परते स्टॉलां घेतले जाल्यार जेन्ना तो स्टॉल घालता तेचो बिजनस कितें जाला, कितलो जाला, तेका लॉस जाला, प्रॉफीट जाला, तेका फुडें हँड होल्डिंग जें करपाक जाय, तेची स्कील आनीक जी आसा ती अपग्रेड करपाक जाय. हेका लागून रोहन खंवटेन नाल तेच्या सरकारान कितें केलां काय, सो दॅट जेन्ना तो फुडल्या वर्सा आपलो स्टॉल घालपाक येतलो तेन्ना त्या स्टॉलाचेर तो आनी प्रिपेर्ड आसतलो, तेचो प्रॉडक्ट आनी पॉलिश्ड आसतलो, ब्रँडेड आसतलो, तेची पॅकेजींग बरी आसतली आनी तेचो धंदो वाडटलो. हे हँड होल्डिंग सपोर्ट ही टीम सरकारा कडेन आसा काय, ह्या रोहन खंवटे कडेन आसा काय, हो म्हाजो प्रश्न आसा. 7वो प्रश्न. रोहन खंवटे सांगता थंय आमी एकता कुंड घालतले म्हणून. एकता कुंडान आमी नर्मदाचें, ब्रह्मपुत्राचें, गंगाचें, ह्या सगळ्या गोदावरीचें सगळें मागीर आमचे गोंयच्या 3 न्हंयांचें उदक आमी थंय घालून त्या कुंडान घालतले. म्हणजे एक तळें करतले आर्टिफिशियल. आयज जेन्ना आमची म्हादय कर्नाटकाक वयता तेन्ना रोहन खंवटे केन्ना रस्त्यार येना. जेन्ना ही म्हादय जी आमची मांडवी आसा ती पोल्यूट जाता, गॅसुनाच्यो बोटी लागून काबार जाता, तिची ब्युटी काबार जाता, तेन्ना ह्या रोहन खंवटेक पडलेले नासता. जेन्ना आमचे गोंयचे न्हंयो, आमचे डिपार्टमेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट सांगता की प्रत्येक न्हंय ही पोल्यूट जाल्ली आसा, न्हावपाक पासून आमी तें उदक यूज करपाक शकना, तेन्ना ह्या रोहन खंवटेक पडलेले ना. आनी तो सांगता हे सगळ्या हेतूंतले आपूण उदक हाडटलो इल्लें इल्लें करून आनी थंय आमी कुंड तयार करतले, एकता कुंड म्हणून. रोहन खंवटेक म्हाजो प्रश्न आसा की तेणी सांगचें, हो 7वो प्रश्न, की आमचे जे न्हंयो जेंचें उदक तूं थंय दिवपाक घालपाक सोदता तें क्लीन दवरपाक, तें जें पोल्यूट जालां तें क्लीन करपाक तुवें आनी तुज्या सरकारान कितें पावलां उखल्लां, हेचें उत्तर आमकां ह्या रोहन खंवटेन दिवपाक जाय. हे जाले 7. 8वो प्रश्न. रोहन खंवटे सांगता की थंय फक्त 100 लोक बसला आनी हजारांनी लोकांक हो प्रोजेक्ट जाय. आनी तो लोकांक आवाहन करता की आपणाक जे मॅसेजी करता, फोन करता, तेंच्यांनी आतां रस्त्यार येवचें आनी सांगचें की आमकां हो प्रोजेक्ट जाय म्हणून. हांव रोहन खंवटेक इतलेंच सांगता आनी विचारता की जेन्ना तूं ते 100 लोक थंय बसला म्हणटात आनी तेंच्या हंगर स्ट्रायकाचेर सुद्दां तूं एक प्रश्नचिन्ह उत्पन्न करता की सकाळीं एकटो बसता, सांजचो एक बसता, दुसरे दीस दुसरो बसता. सो तूं फक्त थंय जे बसतात ते मेजॉरिटी एक कश्टकरी समाजांतले, एक ST समाजांतले
एक बारीक समाजातले लोक म्हणून तांकां तुमी मायनॉरिटी कशें ट्रीट टू करता काय? म्हणजे इनडायरेक्टली जशें तुमची झेडपी ती कामत कोण आसा ती तिनी मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटी उलयल्ले, म्हणजे इनडायरेक्टली तुमी तोंडान शब्द ना काडच्या आदी तुमी इनडायरेक्टली जातीचेर तुमी राजकारण करता काय? इनडायरेक्टली उलोवच्या आदी म्हणजे फक्त एसटी समाजाक बारीक दाखोवप, एसटी समाजाक सकयल दाखोवप हो प्रयत्न तूं करता काय? हो म्हाजो रोहन खंवटेक प्रश्न आसा. नेक्स्ट रोहन खंवटे सांगता की थंय टॅक्सी लागतले म्हणून. 8वो प्रश्न. आयज गोंयभरच्यान टॅक्सीकार जे आसा ते काबार जाल्ले आसा आनी ते काबार जाता म्हणून प्रत्येक म्हयन्याक तेंचो एक प्रोटेस्ट आसता. तुवें गोवा मायल्स हाडली, गोवा मायल्स सपोर्ट केली, मागीर गोवा टॅक्सी म्हणून हाडले. आयज ज्या टॅक्सीकारांक लागून पॉलिसी जावपाक जाय आसली ती पॉलिसी आजून तुज्या सरकारान करूंक ना. आनी तूं सांगता की थंय जे मॉल येतलो थंय टॅक्सीकारांक परतो एम्प्लॉयमेंट मेळटलो. म्हणजे हांव तुका विचारता रोहन खंवटे की थंय टॅक्सीकारांक, आमच्या गोंयच्या टॅक्सीकारांक टॅक्सी घालपाक मेळटले म्हणून तुवें एसेंब्लीन कितें कायदो केला काय? जी तूं आतां पॉलिसी हाडटलो ते पॉलिसीन तुवें बरयला काय चिमला, मेर्शे आनी सेंटाक्रूजचे टॅक्सीकार थंय टॅक्सी घालून उबे रावतले, टुरिस्टांक हाडटले आनी ते आसतले म्हणून तुवें बरयला काय? कित्याक हेच्या पयलीं गोवा मायल्साक लागून खूब बोवाळ जाल्लो. खुबशे तुमचे आमदार गोवा मायल्साच्या अगेन्स्ट उलयताले. जशें इलेक्शन जालें तशें परते तुमच्या वांगडा जालें आनी ह्या गोवा मायल्साक सपोर्ट करपाक लागले. आतां परत इलेक्शन येतलें, जी दारोलकर उबो जातलो, मायकल लोबो उबो जातलो, दिलायला लोबो उबी जातली, प्रवीण आल्लेकर उबे, खुबशे जाण उबे जातले गोवा मायल्साचे अगेन्स्ट भाशणां करतले, 1-2 म्हयने लोकांक परते पिशान काडटले आनी परते निवडून येवपाचो प्रयत्न करतले. आतां तसोच प्रयत्न हांगा तूं करता काय? हो म्हाजो रोहन खंवटेक प्रश्न आसा. जो रोहन खंवटे कडेन आजून मेरेन कसलोच भुरग्यांचो डेटा ना, लोकांचो ह्युमन रिसोर्स मॅपींग केल्लो ना, कितले गोंयकार बेकार आसा, शिकला, कामाक वयता, धंदो करपाक सोदता, हें तेज्या कडेन डेटा ना, जाल्यार तो खंयच्या हितून सांगता की हो युनिटी मॉल चिमलाकारांक फायद्याचो आसा म्हणून? हे थोडे प्रश्न जे रोहन खंवटेक हांवें विचारला ते आन्सर करपाची रोहन खंवटेन गरज आसा. जर तेज्या कडेन जाता आनी जर तेज्या कडेन हिम्मत आसा जाल्यार आमकां तेणी ही कागदपत्रां दाखोवची. कितल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक तेंच्यांनी थंय मॉल मेळटलो म्हणून थंय लेटरां दिला, कितल्या टॅक्सीकारांक तुमचे टॅक्सी लागतले म्हणून थंयसर तांकां लेटरां दिला, रिजर्वेशन केला, कितले धंदे आयडेंटिफाय केला जेंकां थंय शॉप मेळटली, त्या धंद्यान तेंची कितें उदरगत जातली हेचो मास्टर प्लॅन, बिजनस प्लॅन ह्या रोहन खंवटेन तयार केला काय? ही इज अ बिजनसमॅन, ताका खबर आहा जेन्ना बिजनस करता तेन्ना तो बिजनस प्लॅन करपाक जाय, तेचे प्रॉफीट लॉस रेशो काडपाक जाय, सगळें काडपाक जाय, ब्रेक इवन काडपाक जाय, सगळे गजाली ब्रँडींग जावं सगळें करपाक जाय, एडवर्टिजमेंट करपाक जाय, मार्केटींग करपाक जाय. ह्या सगळ्याची ट्रेनींग रोहन खंवटेन ते जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे तो गजाली करता आनी जे आर्टिजन्स थंय वचून आपली शॉपां लायतले म्हणटा तांकां केला काय तेचे आन्सर करपाक जाय. आतां इम्पॉर्टंट प्रश्न येता तो म्हटल्यार मोपा एअरपोर्टाचो. जेन्ना मोपा एअरपोर्ट येतलो तेन्ना सगळ्या पेडणेकारांक एक स्वप्न दाखयलें की तुमी आतां बेकार उरचे ना आनी तुमचे आतां अच्छे दीन चालू जाले. जे पेडणे बॅकवर्ड म्हणटाले तिची आतां उदरगत चालू जाली, उदरगत तेची जातली आनी प्रत्येक पेडणेकाराक थंय काम मेळटलें म्हणून. आयज जर पेडणे आमी पळयत, जे टॅक्सीकार थंय 2 मिनटां रावत जाल्यार 200 रुपया आनी 500 रुपया ती GMR घेता. आमच्या गोंयकारांक थंय कोण तरी प्रायवेट कंपनी हायर करता, जाय तेन्ना घेता, जाय तेन्ना भायर मारता. सॅक्युरिटी गार्ड मातले गेल्या बरोबर थंय गोंयकार आमकां दिसता. भितर जेन्ना एंट्री मारता तेन्ना आमकां गोंयकार थंय हावस किपिंगेक दिसता, पूण बऱ्या कामाक गोंयकार दिसना. वेंगुर्ल्याच्यान, बांद्याच्यान आनी पत्रादेवी फुडल्यान जे गाडयो येतात टू व्हिलर, ते वारखंडच्यान गांवाच्यान MH गाडयो वयर वयता आनी गांवांतले लोक थंय बेकार रावन ते गाडयो पळयता. सिमिलर गजाल दोडामार्ग जावं फुडले गांव आसा त्या गांवांतल्यान गाडयो येता आनी ते गाडयो इब्राहिमपूरच्या एअरपोर्टार वयता. ते लोक थंयसर तरणाटे आमचे आनी जाणटे ते गाडयो पळयत उरता, गाडयो मेजीत उरता. ही परिस्थिती आयज मोपा एअरपोर्टाची जाल्ली आसा जाल्यार तुमी खंयच्या उतरांनी आनी खंयच्या तोंडान तुमी आमकां सांगतात की हो युनिटी मॉल आमकां मेळटलो म्हणून. आमच्या जाणट्यांनी
आपले कॉमदाचे जागे तुमकां इंडस्ट्रीज घालपाक दिले, IDC करपाक दिले. कित्याक? काम मेळपाक जाय म्हणून. येदी व्हडली जुवारी, तेचो जो 500 एकर जागो आसा तो जागो जुवारी सेटअप करपाक दिल्ले 50 पयशांनी तुमकां पर स्क्वेअर मिटर. रिजन? एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक. आनी आयज तोच जागो तुमी बिल्डरांक विकता. आयज हो युनिटी मॉलाचें तशेंच आसतलें. सो रोहन खंवटेन ह्या प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक जाय की कितले मोपा एअरपोर्टाचेर गोंयकार कामाक आसा, तेंची सॅलरी कितें आसा, ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा, पर्मनंट आसा, ते GMRच्या अंडर आसा काय कितें आसा ते. हो डेटा ह्या रोहन खंवटेन आउट करचो. हे थोडे प्रश्न विचारला रोहन खंवटेक, ते तेणी पयलीं आन्सर करचे. तेणी आन्सर हे केल्या उपरांत जर आमी सॅटिस्फायड आसा जाल्यार आनीक आमच्या कडेन प्रश्न आसा, ते प्रश्न आमी तेंच्या कडेन रोहन खंवटे कडेन घेवन येतले. हांव टॅक्निकलिटीन वचना, इन्फ्लुएन्शियल झोन, तुजे एक्विफर, वॉटर रिजर्वॉयर, हे सगळें. हांव एक जिओलॉजिस्ट, हांव एक हायड्रोलॉजी आमकां सब्जेक्ट आसलो, हे सगळें आमी शिकलेले आसा. ते डीप वचना कित्याक तुज्या ते तकले वयल्यान वयतले. सो तेच्या पयलीं हे जे प्रश्न आसा ते आन्सर कर, लोकांक हेचें क्लॅरिफिकेशन दी, आनी मागीर तुजी एसेंब्लीनी तिळगूळ खावन जी गोड गोड बोला तूं भाशण करता ती मागीर कर. देव बरें करूं. थँक्यू.